गिरीश बाब आयज तुवें फेस्ट मास अटेंड केल्ल्या शिरदोनाक कितें सांगता दिसता तुका? पयलीं म्हटल्यार सगळ्या गोंयकारांक तशेंच शिरदोनकारांक जे गोंयानूच न्हू जगभरान जावं ते युकेन आसूं जावं आमचे पॅरिसाक आसूं सगळे ह्या जेजू नाजाऱ्याच्या फेस्ताक पेजीच्या फेस्ताक सगळे येता तांकां परबी आनी तुमी पळयता आसतले आयज जे फेस्ताचे मीस आसा ते बरे भशेन आमच्या पादीगारांनी बरे भशेन भेटयल्ले आसा आनी बरी एक मेसेज आमकां सगळ्यांक पावयल्ली आसा की सगळे एकचारान रावपाक जाय आनी एकजूटपणान आमची सगळी कामां आसा जी करपाक जाय. आमी पळयता की जेजू नाजाऱ्याची फेस्त जी आसा ताका आमी पेज भेटयता आनी एकामेकाक पेज दिवन हें फेस्त आमी मनयता. एक युनीक अशें फेस्त आख्खे गोंयभरान आमकां दिसता आनी दर वर्सा कितलेशे भावीक ह्या फेस्ताच्या निमतान ह्या शिरदोनच्या गांवांत येतात आनी आमचे शिरदोनकार जे भाव आसात जावं भयणी आसा ह्यो सगल्यो ह्या टायमार मुद्दमून म्हटल्यार तांकां भायल्या देशांत बसून आसल्यार मुद्दम ह्या फेस्ताच्या निमतान येता आनी आपणाची ज्यो मागणी आसा त्यो करता. सो परत एकदां सगळे हांगा जितले भावीक येयल्ले आसा गोंयभरांतले तांकां परत एकदां फेस्ताची परबी. गिरीश बाब तुज्या फाटल्यान आमी पळोवंक शकता क्रॉसाक खूब फुलां घातल्या आनी खुबशे मेणवाती दवरले. ह्या क्रॉसाचो इम्पॉर्टन्स तूं आमकां सांगूं शकता? पळय कशें आसा ह्या क्रॉसाचो असो इम्पॉर्टन्स आसा की आमी कितें मागणी करतली ती मागणी साकार जाता अशी सगळ्या आमच्या शिरदोनकाराची मान्यता आसा. आनी तसोच जेजू नाजारेत जो ह्या गांवांत आमकां बरे पैकी हॅपिनस स्प्रेड करता. आयज उमेदीचो सण असो आमी मानता ताका लागून सगळे उमेदीन आसता. सो अशेंच फुडें पासून उमेदीन आसचे आनी जेन्ना शिरदोना येता तेन्ना एक दुसरे पद्दतीची वायब आमकां सदांच मेळटा. आमी सायडीकूच पळयता एक बीच आसा, नुस्तेकार आसा, आमचे शेतकार आसा, अशे सगळे एकजूट जावन ह्या फेस्ताच्या निमतान हांगा आपले जे भरभराट आसा ती करून घेता आनी अशीच फुडेंय जावची हेंच आमकां दिसता. मॅम तुमकां कितें सांगता दिसता हाचे दिसता? पयले सगळे आमचे शिरदोनच्या भाव भयणांक हॅपी फेस्ट म्हणटा. हे हॅपी फेस्ट म्हळ्यार डिवायन मसीचें फेस्त, देव काकुतीची. सो आयज आमकां इस्टर जावन दुसरे संडे हे फेस्ट आमी सेलेब्रेशन करतात. आनी जेजून एक आमकां एक गोवायकी दिली कितें तो 12तलो एकलो आमचो शीस जेजूचो मोगाचो तो कसोच जेजूक स्वत बांदून घेवन आसलो तो जिवन जाला म्हणून. सो ते शिसांनी ताका सांगलें आपूण कसोच बांदून घेवचो ना अनलेस आनी अंटील आपूण जेजूची खुणां पिये मारल्या ती पयले भोगोत आनी तितून आपलें बोट घायले शिवाय आपूण स्वत मानचोक ना. सो हो आयतार तो आयज जेजू ताका आवजीतूच त्या तोमासाक दिसती पडलो आनी जेजून ताका सांगलें तोमास हो असो हांव जेजू जिवन जाल्लो तुजें हांगा बोट घाल ही म्हजें काळीज हे काळजाक म्हाज्या तुजें बोट घाल आनी पडे सासपून पडे म्हाका हांव जिवन जाल्लो जेजू. सो आयज ही आमकां जेजून एक व्हडल्यांतली व्हडली आमकां सगल्यांक देणी दिली आनी हेच देण्या वरवीं जेजून आमकां सांगलें जो तोमासान पडून स्वत मारलें आनी जी मनशां आयज पासून आमी जेजूक पडूंक ना ती खरेंच सुभागी म्हणलें आनी आमकां लोकांक चड वाखाणली आनी तेच पासून ती आयज आमी फेस्त मनयता आनी सगल्यांचेर देवाची देव काकुतीची कृपा मागता. थँक्यू. बाब तूं हांगासरलोच जावन आनी आयज फेस्ट ह्या फेस्टा बद्दल तूं कितें सांगता आनी कितें मेमरीज तुज्या आहा जे आमच्या वांगडा तूं शेअर करूंक शकता? सो पयले सुवातेर सगळ्या म्हज्या शिरदोनच्या भाव भयणांक हॅपी फेस्ट म्हणटा. ह्या फेस्ताची व्हडविकाय आमकां सांगपाची गरज ना पूण आख्ख्या गोंयाभरूच न्हय पूण संवसारभर ह्या आमच्या फेस्ताची व्हडवीक आख्खो लोकूच उलयता. हें फेस्त जाता आमच्या इस्टर जावन पयलोच आयतार जाता तेन्ना ही आमी हें फेस्त मनयता ह्या दोंगराचेर. आदीं लोक बोटींचेर असो येतालो आनी हिंगा आपल्याचें आंगूण करतालो. जायतो असो लोक बरो जालो हिंगा येवन तोंटे कोणी दोये नासले ते दोये तांकां देवान आमच्या ह्या जेजून दिले. आनी जायती आदली हेची परंपरा आसा की आमी एका पेजेचें फेस्तूय म्हणटा. तुमी सकयल वचून पळोवंक जाता थिंगा आमकां फेस्त दिता वर्साच्या वर्सा आनी आमचे सगळे शिरदोनच्याच न्हय गांवचो लोक न्हय तसो गोंयभरचो लोक हिंगा येता ती पेज जेयता आनी आपल्याची जी आंगवण मांडलेली आहा पळय ती पेज जेवन ती भागयता. ह्या गांवची व्हडवीक सांगची गरज ना. लंडन पॅरिसाक आसा पळय ते लोक स्पेशल ह्या फेस्ताक येता कारण तांकां भावाड अनाउन्सिओ सायबिणीचो हें फेस्त जावन आसा आवर लेडी ऑफ अनाउन्सिएशन ताका आमी ही सायबीण माय थिंगा आल्तारा दिसती पडटा पळय ताचें हें फेस्त आनी तशेंच ह्या कपेला नामनो जेजू नदरे आसा. ह्या व्हडाचें नांव जिजस नाजारेत
आनी तशेंच हे कपेलाचें नांव जिजस नाजारेथ चॅपल. सो जायतो लोक आंगवणी कोत्ता, जायतो लोक मागता देवा कोणे आनी जायत्या जाणांक पिकोवणी मेवता आनी फुडल्या वर्सा असोच लोक दोबरातांनी येतलो म्हणून आमी आश बाळगिता. तशेंच आमचे गांवचे भुरगे आसा हेवूय भायर सावन येयलेले आसा. फकत तेंचीय तशीच मागणी की आमच्या ह्या जेजूक सायबीण मायन स्वताच हो गांव राखचो आनी आमचें हें गोंय राखचें म्हणून आमी इतलेंच मागता. बाकीच्या जाग्यार आमकां पळोवंक मेळटा एकूच प्रेसिडेंट, हांगासर आमकां 8 प्रेसिडेंट पळोवपाक मेळटात. तेजेर मातशें कितें सांगूं शकता तूं? होय, सो हें कितें जालेलें आसा, आमचे हे इरमांव जालेले आसता. इरमांव तुवें पयलें आसलें तें रेड घालून आसता पळय ते प्रमाणे आमचे हे 5 जाण पयलीं आमी काडटाले. मागीर कितें जालें, कमिटीन डिसिजन घेयलें की जाणटे जावन थोड्यांक पडटा, थोड्यांक कोण ह्या दोंगराचेर चलोंक जायना, ते नव्यान वांटो घेवचो पडटा आनी हे तुमी जाणा वताचो भारूय आसता, थोड्यांक कोणें जायना आपल्याची कुडी पासून. तेका लागून आमी तें इन्क्रीज केलें टू 8 केलें. आनी जे भाशेन आतां बरीच तूं दुयेंत आसा जाल्यार आमी तेकाय एडिशनल मागीर एड करता. सो ही आमची शेड्डोनचे कमिटीन अशें एक ऑप्शन हें दवरलेलें आसा. जरी तूं दुयेंत आसा जाल्यार तुवें आमचे फादरीक सांगूंक जाता आनी तुका हें फेस करूंकूय मेवता. त्या बद्दल तुजें फूल नांव सांगचें? म्हजें नांव सीओ ते श्रीधांव आनी हांव आमचो मदलो वाडो ह्या वाड्यांत रावता. थँक्यू सर. थँक्यू. हिंगा सांगू शकता. पेटयचं असं दोन ना ते पेटवचे ना ते वाटतं रे कोण सांगता पेटोवपाक म्हणजे फर्स्ट